तुका जे हे जालो की तुवें पॉलिटिकल टोन दिलो म्हणून एंटायर हेका ताका लागून खुबशे जाण बेजारूय जाले, स्टेटमेंट्सूय काडिल्ले की मनोज हे सगळो मुवमेंट राजकारणा खातीर वापरता म्हणून. वॉट इज युअर? राजकारणा खातीर वापरता म्हणजे हे 39 हे राजकारणांतसूनच येयल्ली एक गजाल आसा. ही रस्त्याचेर जावंक ना. 39 हे खंयच्या तरी पॉलिटिकल पार्टीन खंयच्या तरी सरकारान एसेंब्लीनूच राजकारण्यांनीच पास केल्लें बील आसा. सो तें एक्ट आसा तो भायर मारतलो, तें सेक्शन भायर मारतलो जाल्यार ताका राजकारणूच करचें पडटलें. म्हणून आयज सगळे जर बिल्स आमी जर उलयता जाल्यार एसेंब्ली उलयता, सेक्शन भायर मारपाक आमी बिलां एसेंब्लीन घालता, त्याच राजकारण्यां कडेन आमी बिलां दिता, त्याच राजकारण्यांक आमी अपील करता की ती बिलां तुमी एसेंब्लीन मांडा आनी भायर मारा म्हणून. जाल्यार राजकारणा पासून आमी कोणूच भायर सरपाक शकना आनी कोणूच आमी भायर ना. जो कोण म्हणटा की म्हाका राजकारण लागना, म्हाका पॉलिटिक्स लागना, म्हणजे तो अनअवेर आसा की हें राजकारण ताका आयज कसो तेजे पर्सनल लायफ इफेक्ट करता. आयज ताका गोंयांत जागो मेळपाक जाय काय ना हें राजकारण थारयता. तेच्या फ्लॅटाची किंमत कितली आसपाक जाय तें राजकारण थारयता. ताका फुडल्या पिळगेक तेच्या गोंयांत जमीन आसतली काय ना हें राजकारण थारयता. तर थंय राजकारण उलोवपाची गजाल आसली आनी गरज आसली. कित्याक जर आमी ह्या BJPक भायर मारिना जाल्यार कितले आमी अशे प्रोटेस्ट केले जाल्यार कांय जावपाचें ना. आनी जेन्ना आमी भायर मारतले तेन्ना अशे बरे लोक भितर येवपाक जाय, जे लोक क्लीन आसतले, जेंचो गोंया खातीर कितें तरी करपाची तळमळ आसतली. आनी असले जे डिस्ट्रक्टीव अमेंडमेंट्स नाल, सेक्शन्स नाल, कायदे आसा ते भायर मारपाची तयारी आसतली. जस्ट फॉर द नेम सेक आमी जर युनिटी केली आनी अशा लोकांक घेतले जेंकां 39A चलता, जेंकां असले डिस्ट्रक्शन चलता, जेंच्यांनी असले डिस्ट्रक्शन पयलीं सपोर्ट केला, तांकां जर आमी फुडें घेवन गेले जाल्यार म्हाका दिसता ते BJP भाशेनूच फुडें चलतले. सो तशें जावपाक फावना म्हणून म्हाजें भाशणूय पॉलिटिकल आसलें. बिकॉज 39A इज पॉलिटिकल आनी ते पॉलिटिकलीच भायर पडटले. तुम्ही पळयतात GNH.